उपासना. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नावी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान ह्या संवसारान जें सगळें केलां तें बरेंच केलां. पूण आमी ह्या संवसाराची नदर आमी मारली जाल्यार आमकां बरें मोदें आमी वायटूय पळयता. असल्या वेळार आमची नदर आमच्या सर्गीच्या बापाचेर आमी घालची गरज. जो बाप जावन आसा प्रमाणीक, बोलो, मधुरायेन दुलबायेन भरलेलो, ताजे भाशेन आमी जावंक, ताजे शिगूण आमच्या जिवितान आमी आपणावंक आनी वायटा मोदें जियेतना बरें करून वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक आमकां त्याच बापाची कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान, शिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुमया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सुमया काकलूत कर. महिमा देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताजे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्पविदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतांव, आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या आथर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सुमया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. कोणवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक भर. बाबार्थान, बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सगळ्या वस्तूंचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें उनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुवें हिशोब दिवंक ना. तुजे नितीच्या मुळाक आसा घोटाय. तूं सर्वां सोगतांचेर रायपण चलयताय तें तुका सर्वां थंय दुलोब बोलो करता. तुजें सर्व पदवीदारपण मानून तूं तुजें बळ दाखयतात. तुका ओळखून घेनात तांची उर्मोटाय तूं तांच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतलें बळ आसून तूं दुलोबायेन न्हीद करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खुशी आसल्यार पुरो. जाय तें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेल्या थंय
कसो मनशाळो जावचो हें तुवें तुजे पोरचेक शिकयलें आनी पातो केल्यार पातकाची खोंत तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तुवें बरवसो दिलोय. देवाचें उतर हें आमचो जबाब तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो म्हणुया. तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्यांक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तूं गे सर्वेस्परा. जबाब तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो. तुका नोमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं कित्याक तूं तर सर्वेस्परा तुज्यो कोन्यो अजापाच्यो तुजे बगोर आनीक देव ना. जबाब तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो. सायबा तूं देव काकुतीचो रोखडोच आमचेर जळून येनाय. मोग विस्वास तुज्या काळजांत. म्हाका पळय कर चुरचुरे. तुज्या बोळान गोठ कर म्हाका चाकणीच्या पुताक निवार. जबाब तूं सायबा दुलोप आनी कोणवाळो. पाग्यांत पावलून रम करम करले तिचे वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो आमच्या असोक्तायेच्या आदाराक येता तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उतारूंक जायना तसले आस्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनवती करता. काळजां तपासून वळखता तर देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे खुशे परमेन तपोवीत केल्ल्या पासत विनवती करीत आसा. देवाचें उतर हें उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचतां कित्याक सोंच्या राजीचे गोड तुवें ल्हानाक उक्ते केले. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. जेजून अनेक वफार लोकांक घाली. आपल्या शेतान बोरें बी बोंपलोल्या एका मनशा पोरी सर्गीचें राज. सगळीं न्हिदलोलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोमा मोदें नेर वोंपून शेत वोंपून गेलो. शेत वाडोवन पणसां येतूस नेरूय दिसती पडलो. गोरकाराच्या वावराड्यांनी ताचे सरशी येवन अशें म्हणलें, दुनिया तुज्या शेतान तुवें बोरें बी वोंपलोलें न्हय, तो तातूंत नेर खंयचो आयलो. ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलोलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटितना घोडेक तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटिशात. लूण येसोर दोनूय बरोबर वाडोवन दी. आनी लुंवतीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची फेणकुलां बांदात म्हूण मागीर गोव म्हज्या पोळ्यान बुरात म्हूण हांव लुंवतोल्यांक सांगतलों. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, जायतीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यां विशीं कुशालकाय परगटून अशें म्हणटात, म्हजी धूव खरेंच शेगुणाची धूव. म्हजो पूत बऱ्या गुणांनी परजळटा.
हे भाशेन आवय बापायच्या तोंडांतल्यान आपल्या भुरग्यां विशीं तांची कुशालकाय तांचो संतोष आमकां आयकूंक मेळटा. दुसरे वाटेन आसात आवय बापूय जी आपल्या भुरग्यां विशीं एके भशेन दूख कोन्न परगडटात, शीण करून म्हणटात, हांवें म्हज्या पुताक बऱ्या शिगुणांनी वाडयल्लो, पूण म्हजो पूत दुसऱ्यां बरोबर वाडेस भुरग्यां बरोबर पळोवन तो वायट रस्त्यार पावला. म्हजी धूव हांवें तिका भोगती बाबाडकान वाडयल्ली, पूण म्हजी धूव आमचो बाबाड सोडून दुसऱ्या जोम्यांनी भितर सरला. असले उल्हास बाबडीनो जायते बावडी आवय बापायच्या तोंडांतल्यान आपल्या भुरग्यां विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. अशें कित्याक घडलें? इतलें आमी बरें आमच्या भुरग्यांक दिलां आसतना, इतल्या बऱ्या तांकां भोगती बाबाडकान बऱ्या शिगुणांनी वाडयल्लें आसतना आमचीं भुरगीं कित्याक वायट रस्त्यार पावलीं? अशीं जायते फावटी आवय बापूय शीण कोत्ता. आनी बाबडीनो तांचो शीण खरो जावन आसा, कित्याक आमी पळयता ह्या संवसारांत जायतें आमी बरें कोत्ता, जायतें आमी बरें पळयता, पूण तरी आसतना ह्या बऱ्या मदें आमकां जायतें वायटूय दिसून येता. आनी असल्या वेळार बाबडीनो आमी जायते फावटी निराशी जाता, शीण कोत्ता. अशें कित्याक घडलें? इतलें आमी बरें आमच्या भुरग्यांक दिलां आसतना, इतलें आमी बरें केलां आसतना कित्याक तीं चुकीचो रस्तो धरूंक पावलीं? बाबडीनो आयचीं वाचपां आमकां हाचेर उजवाड घालतात. पयले सुवातेर आयचें पयलें वाचप, जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप आमकां एक भाशेन देवाचें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. आमचो देव सर पदवेदार, आमचो देव सर शक्तिवंत, निधिवंत, तो राजा सगळ्या संवसाराचो. सगळें ताणें रोसलां, सगळें ताचेच वरवीं आयलां. इतलो सर पदवेदार जावन, पदवेन भरलेलो देव जावन तो आपली पदवी मनशांचेर जबरदस्तीन चलयना. पूण जशें परी हें वाचप आमकां सांगता, कांय बरीं उतरां, तूं दुलाबायेन न्हीद कोत्ताय, भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. हे भाशेन देव आमचें सवें वागता. आमी पातकी भुरगीं ताची, आमी जायते फावटी चुकीचो रस्तो आमी धरता, वायट विसांक आमी सांपडटा, वायट जिवीत आमी जियेता, तेन्ना देव आमचें सवें कोणवाडायेन वागता. पासियेंसान तो आमची वाट पळोवन रावता. आमचें सवें मधुरायेन, आमचें सवें दुलबायेन तो चलता. हें आमकां आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता जाल्यार आयच्या जबाबान त्याच देवा विशीं हीं उतरां आमी म्हणल्यांत, तूं सायबा दुलोब आनी कोणवाडो. यू लॉर्ड आर गूड एंड कंपॅशनेट. असलो देव जावन आसा आमचो देव, जो मनशा सवें आपली पदवी जबरदस्तीन चलयना, पूण मनशा सवें मधुरायेन, दुलबायेन, कोणबाळायेन देव चलता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ही बऱ्या बियांची आनी नेराची वपार सांगता. हे वपारीन जेजू आमकां सांगता, कोण बरी एकलो शेतकार बरें बी आपल्या शेतान रोयता आनी हें बरें बी आपल्याक बरें फळ दितलें म्हूण तो रावता. पूण रातयां भितर दुस्मान येता आनी ताच्या शेतान नेरूय बोमता. आनी जेन्ना बरें बी आनी नेर बरोबर वाडटा तेन्ना ह्या गोरकाराचे वावराडी गोरकाराची येतात, म्हणटात, आमी शेत नडलोलें तुका जाय? पूण गोरकार म्हणटा, नाका, आतां नाका, दोनूय बरोबर वाडोली, बरें बी गोव वाडोली, नेरूय वाडोली, आनी जेन्ना वेळ पावता लुवणेचो तेन्ना आमी गोव कुशीन काडुया, नेर कुशीन काडुया. हे भाशेन ह्या वपारींतल्यान एक भाशेन जेजू दाखोळ कोत्ता की ह्या संवसारान बरें आनी वायट आसा. आनी आमच्या जिवितान आमी जाता तितलें आमी देवाच्या राज्याचीं भुरगीं कशीं देवाच्या राज्याचीं बी तें फुलोवंक आमी वावरूंक जाय. देवाच्या राज्याचीं मुल्यां आमच्या जिवितान आपणावन ती शिंपणावंक आमी वावरूंक जाय. बरोबर वायटूय आमी पळयता,
पूण हें वायट आमच्या जिवितान आपणावचे सुवातेर तशे परी बागेन पावलो रोमकारांक बऱ्यो चिटीन म्हणटा बरें करून वायटाक हारोय. देवाच्या राजाची मुल्यां तुज्या जिवितान आपणावन ती जिवंक वावूर. हे वरवीं कोमिरा भाशेन तूं तुजे जिवितान समाज नो सोदतले तुजें जिवीत जावंक जाय. तर बाबडीनो आमच्या जिवितान देव आमकां आमचे सवें कितलो सोंसणीक, कितलो दोयाळ, कितलो मधुरायेन भरलेलो तें अशी वाचपां आमकां दाखयता जाल्यार आमच्या जिवितान आमी ह्याच देवाचेर नदर मारून आमचें जिवीत ताचे भाशेन आमी करूंक वावरूंक जाय. आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान आमकां आमी देवाच्या राजाची नागरिकां म्हूण वळखून ताच्या राजाचीच मुल्यां आमच्या जिवितान आमी आपणावंक आनी जियोंक आनी ती शिपडावंक आमी वावरूंक जाय. देव आमचें सगळें सोंसणीक आमच्या जिवितान जायतें वायटूय आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत हें वायट जाता तितलें आमी नो पयत करूंक वावरूंक जाय. संवसाराच्या शेवटाक देव आमचे सवें इतलो सोंसणीक आसा जाल्यार संवसाराच्या शेवटाक आमची मुनसुबी करूंक येतलो तेन्ना वायट तो एके भाशेन उज्यांत उडयतलो आनी बरें आसा तें आपल्या राज्यांत तो आपणायतलो घेतलो. तर आमच्या जिवितांत आमी सदांच आमी बरें करूंक वावरुया. वायट आमच्या जिवितांतलें उमटून काडूंक वावरुया. बरें करून वायटाचेर जैत भरूंक आमी वावरुया. आनी हेंच करूंक आमकां आमच्या असोक्तायेक देवान आमकां आत्मो दिल्लो आसा. हें बागेन पावलो रोमकारांक बरयल्ली चिटीन तो आमकां उगडास कोत्ता. आमच्या असोक्तायेक होच आत्मो आमच्या लागीं घडोना तेन्ना तो आमकां आमच्या आदाराक येता. ह्या आत्म्याच्या बळान ह्या आत्म्याच्या प्रेरणान आमचें जिवीत आमी सदांच बरें आमी करून सारूंक वायट आमच्या जिवितान आमी पयस करूंक आनी हे भाशेन आमच्या सर्गींच्या राजाक आमी पुर्ती जावच्याक वावरुया. तशे परी जेजू म्हणटा बरीं मनशां देवाच्या राजान बापाच्या राजान सुर्या बरीं पोरजोळटेलीं. हें बाग हें सुभागीपण आमकां फावो जावच्याक आमी देवाचीं खरीं भुरगीं कशीं राजाचीं नागरिकां कशीं आमच्या जिवितान आमी बरें करून हें सासणाच्या जिविताचें दायज सर्गीच्या राज्यांत आमी पोरजोळटेल्या नोखेत्रां परी पोरजोळटेल्या सुर्या परी आमी जावंक आमकां जण एकल्याक ह्या मिसान देवाची कृपा आनी बोळ मागून घेवया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो भावार्थ जिवो जाला. होच भावार्थाक आमी सांगाती सुबेमाचार उचारुया. सतमंत देवाक सर्पविदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभवलो आंकवार मारी थावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो सर्गार चडलो सर्पविदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला थंय तान शिबियां आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें फुडेचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाचो आदार नासतना कसलोच वावर आमच्यांनी आमच्यो अस्तंगी करूंक जायना. हे वेळार आमच्यो गोरसो बापा मुखार घालून ताचोच आदार आमकां मागुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी गोरब्यां सवें खिरीत हुस्को दाखोवन तांकां बरीं मुलयां शिकोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लग्न जातल्यांक देवाची मांडवळी पोरमणी जिवंक सोंपेपणां दिवंक आनी संवसारान वस्तली मोन्नाची संस्कृताय पयसावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमचो देव बोलो आनी कोणवाळो देखून आमी ताचीं भुरगीं सुपागी. ताचे सारकी वागणूक आपणावन चलोवंक आनी भाशेन आमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं म्हूण दाखोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर.
ह्या फाटल्या कांय म्हयन्यांक एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उसांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेन आसा आनी कश्टावता आनी कितलोसोच लोक मरून गेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टावतल्यांक बेगीनूच बेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. गोरबेस आसलेल्यो आवयो आपल्या भुरग्यांच्या जल्माक आशेवन रावतना तांकां शांतीताय आनी बरी भलायकी फावो जावंक आनी बरेपणी आपल्या भुरग्यांक जल्माक हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बो मोगाळ बापा, तुज्या मोगाचेर पातयेवन आमी आमच्यो गरजो तुका उबारल्यात. तुज्या उदारपणान आमकां त्यो फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या मोगाळ पुता आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा श्रीच्या रोसनार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तेमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. खंय तुमीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा श्रीच्या रोसनार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाख वालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. मोच्या बाबा बुडीनो हें आमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरशेक तुवें फरमायलोलें त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सुपूर्ण नायक पावयलोय. तोच जेजूचो येवन आज आमी तुका भोगतीन भोगता तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सर्वणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पविदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजें सवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसांव आनी ह्या संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूड भोगूंक आमी बोरवांशान रावता. त्या पासत आतां देवदुतां बरोबर तुज्या अजपांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें,
हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gud porgotuya, Jesu melo, Jesu জীবন sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jesuच्या मौनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुखां समोर पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर, तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्लें समेस्तान तुजें पडझडीत मुखामळ पडेन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मागीर देवाच्या माये सांगाती बागून तुच्या दिता पोती बागून दोन दुतान सर कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरें. Tea Jesu vorbi, Tea Jesu सांगाता, Tea Jesu ठाई, पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासना. आमेन. आमचो सर्गीचो बाप कोणवाळो मधुरायेन दुलाबायेन भरलेलो ताचे शिगूण आमच्या जिवितान आमी आपणावंक आनी ताची खरी भुरगीं कशीं आमी चलोवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सोबती आनी खास तडीन आसा पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक
भलायकी आनी वखद दी. आमच्या जिवितान बरी मुल्यां आपणावंक आनी बरें करूंक आमच्या काळजांनी येवन आमकां बोळ दितलो जेजू बळे आसा. इस्ते देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमिया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगाची दिश्ट घाल. सुर्गींच्या देणेनी तुवें आमकां बोल्लें तो रातलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. सुमनाची कार्यावळ. ह्या सुमनान मेलोल्यांक मिसाय करी. सोमारा दीस मारिया गोम्स कोरचें तिसऱ्या वर्साचें मीस. ब्रेस्तारा दीस विक्टोरिया फेर्नांडीस कुर्सावाडो कारोणा पयल्या वर्साचें मीस. शुक्रारा दीस मदावी तोमे मिरांदा कोटारबाट पयल्या वर्साचें मीस. तशेंच मिंगेल सांताना मिलाग्रिस कास्तेरिनो मुड्डो कारोणा पयल्या वर्साचें मीस. सोनवारा दीस जोझफ गास्पर रिबेलो सकयलो सांतेरशीट म्हयन्याचें मीस. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या देशान आनी आमच्या गोंयान कोरोना व्हायरस पिडेच्यो केसीस वाडत आसात. फावो ते उपाय घेवन ही पिडा अदीक पसरना जावंक एक चितान वावुरची गरज आसा. एकामेका पासत मागून एकामेकाचें बरें चिंतून फावो ते प्रिकॉशन्स घेवन आमची तशेंच समेस्तांच्या जिवाची काळजी घेवंक जावन दी आमचो व्हड हुस्को आनी आवंडो. सांत तोमेचो 7 ऑगस्टाच्या पयल्या सुमनान भायर सरतलो. तुमची बरपावळ ह्या म्हयन्याचे 22वेर पर्यंत फिरगोस कचेरीन पावती करची. तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक भावांच्या नांवान सूख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार आनी सातळो आमी आवंडेतांव आनी मागतांव. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.